स्पीकर सर, प्रश्न हा नुस्त्याचो आनीक रायझींग फिश प्रायसीस आनीक सबसिडायज्ड फिश पॉलिसी. आयच्याच दिसाक बाब रुडॉल्फाचे आनी बाब आंतोन वाजाचोय ऑलमोस्ट रिलेटेड क्वेश्चन्स आहा. म्हळ्यार एक्सपोर्ट जाता आनी ताजे खातीर प्रायस रायज जाता. तो म्हणटा सबसिडायज तूं दिवपाक सोदता काय कितें. सो गोंयकारांक नुस्त्याचें एक मातशें एक सॉफ्ट कॉर्नर आसतलोच, कित्याक फिश करी रायस म्हणटा तो आमचें स्टेपल डायट. स्पीकर सर, पूण नुस्तें आमी जर कंपॅरिजन करपाक गेले, बांगडो, ताल्ले, आमचो विसवण, पॉम्फ्रेट, प्रॉन्स, म्हळ्यार आय एम गोईंग फ्रॉम लोवर प्रायस टू हायर प्रायस. ताजे कंपॅरिजन जर आमी गेले 8 वर्सां आनी आयचे प्रायस पळयलो जाल्यार 25% वाडत आहा. बांगडो आशिल्लो 8 वर्सां पयलीं 80 रुपयान किलो, आतां जाला 200 रुपयान किलो. ताल्लो आशिल्लो 60 रुपया, आतां जालो 150 रुपया. विसवण आशिल्लो 600 रुपया, आतां जालो 1200 रुपया. पॉम्फ्रेट आसले 700 रुपया, आतां जाले 1500 रुपया. प्रॉन आशिल्ले 300 रुपया, आतां जाले 800 रुपया. स्पीकर सर, हाका रिजन कितलींच आसूंक शकता. डिक्लायनिंग लोकल फिश कॅच ड्यू टू चेंजिंग मरीन कंडिशन्स, rising fuel, labor and fishing gear cost, dependence on fish imports, seasonal monsoon fishing ban, high tourism and restaurant demand, climate change, weak cold storage, declining participation of local fishing communities, दूसरे protein sources, maybe chicken, pork, हे ते खाऊंक लागले. So Speaker sir, प्रश्न येता, how do we increase the catch? And how do we tackle the issue of shortage to make fish affordable? And in case the fish remains unsold, how do you store it for consumption later? म्हणटकर पॉइंट हांव हाडटा तो कोल्ड स्टोरेजीचेर. स्पीकर सर, नुस्तें अरेबियन सीचे VIP जावंक जायना. म्हळ्यार VIP जर जालें म्हळ्यार VIP सदां येनात न्ही, ते केन्नाय दिश्टी पडटात. धूमकेतू कशें आसता. आतां नुस्त्या बरोबर लोक फोटो काडूंक लागले. म्हळ्यार अशी परिस्थिती येवंक जायना. तुम्ही पळयला मरे पयर 2 नुस्तीं धरून फोटो काडला बी तुमच्याच लिडरान. सो अशे फोटो बिटो येवपाक लागले. सो सेल्फीज विथ फिश, तूं आतां फिश फेस्टिवल करता, सेल्फी विथ फिश अशें म्हणटा तुवें काडलें, आमचो तो पेले बिले काडटा ते भशेन. म्हणजे ही परिस्थिती गोंयकाराचेर येवची न्ही. आनी फिश करी एंड रायस एक लक्झरी फूड आयटम जावचो न्ही, जो रोहन खंवट्याचो हाय एंड टुरिस्टाकूच मिलियनेराकूच अफोर्ड जाता. हे जावचें न्ही म्हणून हो प्रश्न घाला स्पीकर सर. सो प्रश्न पयलो येता तो कोल्ड स्टोरेजीचो. देर इज एन अर्जंट नीड टू इस्टॅब्लिश एडुक्वेट कोल्ड स्टोरेज फॅसिलिटीज. स्पीकर सर, एक कोल्ड स्टोरेज हांवें काल सांगिल्ले त्या भशेन SPDA फिश मार्केटान घाल्ली पूण इम्प्लिमेंट करूंक ना. आनीक ह्यो कोल्ड स्टोरेजी जर आसल्यो जाल्यार शेल्फ लायफ नुस्त्याचें वाडटा, वेस्टेज कमी जाता आनी मार्केट प्रायसीस स्टेबिलायज जाता. ताजे खातीर स्पीकर सर, म्हजो पयलो प्रश्न आहा, सरकार कोल्ड स्टोरेजी घालतलो, प्रोसेस इनिशिएट करतलो, SPDA होलसेल मार्केटान कोल्ड स्टोरेज आहा ती स्टार्ट करतलो, आनी दुसरे कडेन फिश लँडिंग सायटांनी ही कोल्ड स्टोरेज तूं करतलो, आनी करतलो जाल्यार केन्ना करतलो, कित्याक चड टायम उरूंक ना. हें लास्ट तुमचें कितें तें ह्याच वर्सान आबेडतूर तें. स्पीकर सर, पयले सुवातेर SGPDA पळय आहा थंयसर आमी ABC 3 फेजीस आसले. ABC 3 फेजीस आसले SGPDAचे. ते C आनी B आनी C हो कंप्लीट थर्ड म्हणजे मेन जो आमचो हे आहा कोल्ड स्टोरेज, तो कोल्ड स्टोरेज A ब्लॉकान पडटा. A ब्लॉकान आसल्या कारणान आमकां SGPDA कडेन आमी NOC मागल्या. ते अजून आमकां SGPDA दिवंक ना. ऑलरेडी टेंडर जाल्लो आहा. दुसरें म्हणजे जे कोल्ड स्टोरेज आहा ते आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंट प्रायम मिनिस्टर मत्स्य संपदा योजनेन प्रायवेटाकूय आमी 60-40 दिता. ST SC जाल्यार 50-50 कोल्ड स्टोरेज बांदला. अजून मागोवंक ना. सेकंड, मालीम जेटीन 40 हेजो कुटबण जेटी तेंच्यांनी ओन बांदला. मालीम जेटीनूय बांदला. तेच्या बरोबर आमी बाकीचे व्हेहिकल्स आहा, इन्सुलेटेड व्हेहिकल्स, ह्योय मागता त्या प्रमाणे दिता. हे सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या स्किमी प्रमाणे ब्लू रेव्होल्युशन आनी प्रायम संपदा योजने प्रमाणे दिता.
आनी जे तुमी म्हणटा की प्रायस जेन्ना जे ट्रेडर्स असता पळय ते डायरेक्ट आपले हे फार्मर्स आमचे आहा जे बोट ओनर्स आहा ते डायरेक्ट टेंडर केल्या उपरांत आमी तो रिकॉर्ड आमी दवरिना की डायरेक्ट तांकां कारण आमी तांकां इन्सेंटीव मोटे बोटींग दिना पूण हेज्या बरोबर सेंट्रल गव्हर्मेंटान ती सी फिशिंगाक एलाव केल्ले आहा ना ना डीप सी फिशिंगांनी नाका तूं कोल्ड स्टोरेजीचेरूच सांग म्हाका ते येता हांव. हय कोल्ड स्टोरेज आमी दिता आनी आमकां NGPDन परमिशन दिल्या उपरांत जागो हँड ओवर केल्या उपरांत आमी रोखडेच तो स्टार्ट करता ऑलरेडी टेंडर जाल्ले आहात आनी जे काम कंप्लीट जालां ते 29.78 crores आमी पे केले उरलेले पयशे आमचे कडेन आहा कोल्ड स्टोरेजीचे NOC जाय म्हणटा ते आ ना तुवें NOC तांकां दिवंक जाय चलयताले ते पयशे तुवें तांचे कडच्यान घेतले ना ना प्रायम मिनिस्टर मत्स्य संपदा योजना ताजे अंडर तांणी तुका पयशे दिले तुवें तांकां NOC दिवंक जाय आनी ते चालू करतले ना ना नाही चल राईट सांग सांग तू नाही ए ब्लॉक जो आहा ते कोल्ड स्टोरेज फिशरीजचे ऑफिस लॅब हे सगळे हे केल्ले आहा ना ना स्पीकर सर एक मातसो हे नुस्तें इम्पॉर्टंट न्ही आमकां सगळ्यांक नुस्तें इम्पॉर्टंट काय मुखेलमंत्र्यान आयुष बी हाडून आमकां शाकाहारी करपाचें बी चिंतलां काय म्हणून अशी परिस्थिती अशी जाल्या की नुस्तें आनी आतां फ्युअल प्रायसीस वाडटले ते काय हांव ताका गिल्टी धरूंक शकना डिझल वाडलें नुस्तें वाडटलें परतें म्हळ्यार नुस्तें VIP जेवण जातलें हें जावपाक जायना आनी तें अफोर्डेबल जावपा खातीर आमी कितें करतात ताजे खातीर एक कोल्ड स्टोरेज बेगीन जावंक जाय ही कोल्ड स्टोरेज रेडी आहा तुजी उरिल्ले कडेन तुवें स्टार्ट करपाक जाय आनी ही जे 50-50 60-40 ST कापले आपूण हें दितलो हें तुजें कोणाक खबर ना हें तूं मातशें प्रोपगेट दीस हें म्हाकाच खबर नाशिल्लें हें आतां तुवें सांगतकर कळ्ळां ना ना नेटान उलय नाजाल्यार एडवर्टीजमेंट तुका आतां फीश फेस्टिवल करता बरें थंय मुखेलमंत्र्याक हाडटलो तूं कापपाक ताका सांग उलय म्हणून तो म्हणटलो आपूण शाकाहारी करूंक सोदना नुस्तें खावपी म्हणून आपूण सांगतलो तो मातशें प्रोपगेट करते बरें एनीवे लेट्स गो टू द नेक्स्ट स्पीकर सर आतां आमचे नुस्तेकार आहा नुस्तें विकता कोण हांव तुका नवे नुस्तेकार हाड म्हणना ते मागीर केरळाचे येतले आनी गाडयो घेवन भोंवतले ते नाका आसा तेच नुस्तेकार तांकां तूं कोल्ड रिटेल फीश शॉप्स म्हळ्यार कितें जो नुस्तेकार घेवन बसता ताका तूं आयस बॉक्स दिता कांय न्ही तुमकां तें तुमी फेस्टिवलाक कितले पयशे मोडटात ते फेस्टिवलान कितें जातलें 2 नुस्तीं घेवची पडटलीं कुडतरच्यान हाडची पडटलीं रेजनल्डाच्या गांवांतल्यान आनी सेल्फी विथ फीश म्हण तें करचें पडटलें कित्याक नुस्तें जातचें ना तें म्हणसर तू आणि पेले मारताले रे ना ना हे तुमचे प्रदेश अध्यक्षान 2 काडल्या अशी म्हणून हांवें ताची याद करून सांगलां कित्याक तुमी आतां तुमचे आपणावन घेयात म्हणून स्पीकर सर सो कोल्ड रिटेल फीश शॉप्स आमचे आशिल्ले नुस्तेकारांक तांकां आयस बॉक्स दिवन म्हळ्यार कितें जाता नुस्तें जें पोंशेता म्हणटा साऱ्याक वता वो ते फीश मिलाक वता ते वचचे परस ते स्टोर करून दवरून ताजो प्रायस जर कमी जातलो जाल्यार हें करपाक तूं चिंतपाक तयार आहा काय म्हणटा हांव ठीक आहे सर आम्ही ऍक्च्युली जी बजेटान डिक्लेअर केला पळय न्ही म्हणजे ट्रेडिशनल गोंयचो जो बिझनेसमॅन आहा तितून नुस्तेकारूय येता आनी हे फावटी ताका आमी ठरयला की ते जे गोंयकार नुस्तेकार जो आहा पळय न्ही हांकां प्रमोट करपाक जाय जाल्यार होय धंदो जो आहा पळय न्ही हे बाकीचे येवन ते टेक ओवर करपाक लागल्या त्या तांकां व्यवस्थीत रित्या कार्ड तांकां व्यवस्थीत बरे बॉक्स आनी ते हायजेनीक पद्दतीन तांकां सगळ्या जाणांक नुस्तें मेळचें हाची गरज आसा ते हायजीन मेंटेन करपा खातीर सगळे आनी गोंयच्या नुस्तेकारांक हांवें एप्रिसिएट करता फोंड्यान आमचे जे आहा पळय न्ही यंग भुरगे नुस्तेकार सुद्दां नुस्त्याचो बिझनेस करता आनी तो सांगता इट इज अ प्रॉफिटेबल बिझनेस फॉर मी म्हणून आपूण करता इंजिनियर जावन सुद्दां म्हणजे नुस्त्याचो धंदो नाका तूं आमी ट्रेडिशन राखूंक जाय ट्रेडिशनल आहा नाल्यार भायले येतले. तांकां त्या खातीर सांगता ट्रेडिशनल आसा तांकां आमी तातूंतल्यानूच सपोर्ट करपाची सरकाराची तयारी आहा आनी ते सरकार जे आसा पळय न्ही ह्या फायनान्शियल इयरांतल्यान करतले स्पीकर सर ऑनरेबल MLA विजय सरदेसाय सांगता त्या प्रमाणे आमी तेंचे जागो आहा जाल्यार तेजे जाग्यान ते स्टॉल तयार करपाक ना ना स्टॉल न्ही हांव म्हणटा जो मार्केटान विकता नुस्तें गोंयकार नुस्तें कोणा कडेन घेता सिलेक्ट मनीस आसता भाजीकार सिलेक्ट नुस्तेकार सिलेक्ट ताजे कडेन घेता तो आपल्याक आयस ना म्हणटकर तो सवाय भितर विकता आनी धांवता नाजाल्यार तो साऱ्याक मारता सो ती परिस्थिती येवची न्ही म्हणून तूं ताका आयस बॉक्स दितलो आतां मुखेलमंत्र्यान सांगला की बजेटाक आसा सो हें तूं दितलो म्हूण सांग जालें कोत खबर नेक्स्ट आतां स्पीकर सर डीप सी फिशींग
हे डीप सी फिशिंगांतल्यान खरें नुस्तें येता. गोंयचे चड करून फिशींग बोट ज्यो आहात त्यो 23 मिटर लांबायेच्यो आसतात. पूण इफेक्टीव डीप सी फिशींग करतलो जाल्यार 30 ते 35 मिटराची फिशींग वेसल गरजेचें आसता. आतां श्रीलंकन आनी चायनीज वेसल्स अरेबियन सीन पावपाक लागल्या आनी तांची सायज 60 ते 70 मिटर आसता आनी ती तांकां फिश फायंडींग नॅविगेशन टेक्नॉलॉजी हें सगळें बरें आसता आनी दे हार्वेस्ट फिश ऑन अ मच लार्जर स्केल. सो म्हजो क्वेश्चन असो आहा की सरकार रिफॉर्म्स हाडपाक तयार आहा की डीप सी फिशिंगाक तुमी आदार करतले आनी आदार करतले जाल्यार कशें करतले. सो हांव म्हणना की रेस्ट्रिक्ट द फिशिंग एक्टिविटी. आय एम सेईंग दॅट यू प्रायोरिटायज द मॉडर्नायझींग ऑफ द सेक्टर. फिशींग सेक्टर मॉडर्नायज कर आनी हें करपा खातीर एज्युकेटेड यूथ. आतां मुखेलमंत्र्यान म्हणलें एक इंजिनियर फुडें चल्ला, तो सल्ला विकपाक. हांव म्हणटा नुस्तें मारपाकूय फुडें येवंक शकता कोण एक मरीन इंजिनियर आहा तो. सो तशें करपा खातीर एडवान्स टेक्नॉलॉजी आनी बेटर वेसल्स हें करपा खातीर तुमी कसलो आदार दिवपाक शकता. स्पीकर सर, हाज्या खातीर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान ऑलरेडी जे प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजनेच्या अंतर्गत वेगवेगळ्यो योजना ह्यो तुज्यो एडवान्स टेक्नॉलॉजी आसतली बोट घेवपाक आसतली हाच्या खातीर ऑलरेडी आसा आनी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियातल्या ब्लू इकॉनॉमी कन्सेप्टांतल्यान वेरियस आसा. पूण हांव गोंयकारांक उलो मारता की तांच्यांनी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्यो ह्यो स्किमी घेवच्यो. अजुनूय ताका सपोर्ट जो एडिशनल जाय आसत पळय न्ही जाल्यार गोंय सरकार म्हणून आमी दिवपाक तयार आसा. कसो सपोर्ट वी विल डिसायड द स्कीम. म्हणजे एकूच सीएमाक हांव एकूच इंटरप्ट करता. एक मिनिट. मत्स्य संपदा योजना आसा कितल्या लोकांनी घेतला सांग म्हाका. आता ना डीप सी फिशिंगाक कितल्या लोकांनी घेतला. स्पेसिफिक क्वेश्चन. ऑलरेडी आम्ही 50 लायसन्स दिवचे अनाऊन्स केले. आउट ऑफ दॅट अनाऊन्स नाका. नाही ऐकून पळय मुखेलमंत्र्यान सांगला स्कीम आसा आनी स्किमीचेर तुमी उपलब्धी आमी करपाक तयार आहा. कितल्या जाणांनी एप्लाय केला. तितून 21 जाणांनी एप्लाय केला आणि आउट ऑफ दॅट 21 5 जाणांच्यो ज्यांच्यो 2 बोटी आहा ताका रिप्लेसमेंटाक दुसरे दिवचे म्हणजे 21 जाणांसून 5 जाणांनी ऑलरेडी लायसन घेतला थ्रू सेंट्रल गव्हर्मेंटाची परमिशन जाय ते घेतला. 5 आता येतले रोखडे. केन्ना एप्लाय केल्ले ते आता त्यांच्या हेजेर न्हू तेच्यान परमिशन घेतले. ह्या फायनान्शियल इयराक ह्या फायनान्शियल इयरान केल्ले. 5 परमिशन दिले. प्रोसेस कंप्लीट करून हाडपाच्यो फक्त आणि आउट ऑफ 50 ओनली 25 एप्लाय 21 जाणांनी. 50 फिशिंग बोट आहा Open केले. 21 जाणांनी एप्लाय केले Apply केले. आणि 21 जाणांचे कितल्या जाणांक मेळटले. 5 जाणांनी ऑलरेडी सेंट्रल गव्हर्मेंटची Process परमिशन complete घेतला. 5 जाणांनी प्रोसेस कंप्लीट केला आणि हे करून पसून सरकार इंटरव्यून करपाक तयार आहा. डीप सी फिशिंगाक एक सेपरेट हे करपाक मुखेलमंत्री म्हणटा आसा. स्पीकर सर, आता एक प्रश्न असो येता की आमी जेन्ना फॅसिलिटी नुस्त्याच्यो फॅसिलिटी म्हळ्यार कितें की हे सगळें करून सर्वसामान्य गोंयकाराक नुस्तें सवाय मेळपाक जाय. नुस्तें एक्सपोर्ट करपाचें बंद कर अशें म्हणना हांव नुस्तें हेंय म्हणना की तूं सबसिडायज करपाक तूं तुजे पयशे घाल म्हणून, पूण फॅसिलिटी इम्प्रूव कर. काल मुखेलमंत्र्याक हांवें सांगिल्लें की SPDAचेर आनी ताका बजेटानूय घाल्लें की एक फॅसिलिटी आशिल्ली. हे बृहन मुंबय म्युनिसिपल कॉर्पोरेशनान आमचें एक मॉडल फीश मार्केट म्हणून व्हेल्लें. ते मॉडल फीश मार्केटाचे 12 बिरेस्तार जाल्ले आहा. ते एक व्हडले पयशे न्ही ते मुखेलमंत्र्यान अनाउन्समेंट करचो की एक पयले हेच आपूण मॉडर्नायज करून दिता आनी ताजे बरोबर ताका फीश टेस्टिंग लॅबोरेटरी घालची. जी लॅबोरेटरी तांच्या सुरेश प्रभून इनॉग्रेट केल्ली तो जाग्यार आतां स्क्रॅप घाल्लें आहा. थंय ती QCIचे टेस्टिंग लॅब घालचें हें म्हाका क्लियर एश्युरन्स दिवचें मुखेलमंत्र्यान. हें तुज्या हातांत ना, तें ताणें दिवचें. स्पीकर सर, हांव एकदां व्हेरीफाय करता कारण हो बरेचशे फावटी विशय जो आसा पळय न्ही असेंब्लीन येता. कारण केंद्रीय मंत्री सुरेश प्रभू जे आसले तेंच्यांनी तेन्ना हाजो म्हणजे इनॉग्रेट करता हय तेन्नाच हें केल्लें. हांव एकदां सगळें व्हेरीफाय करून सगळे डिटेल्स घेता. डेफिनेटली वी आर पॉझिटिव्ह अबाउट ती घालपाक जाय हेजे बद्दल आमी पॉझिटिव्ह आसा. सेफ फीश जालें आनी फॅसिलिटी ती आमकां SPDA मार्केट हें कर. हांव रिव्ह्यू घेता आनी मागीरूच सांगता. हांव रिव्ह्यू घेता अशें सांगूंक शकतो ना, बट डेफिनेटली वील कन्सिडर. कितें तें तुजो फेजो जो आहा पळय न्ही SGPDAची फॅसिलिटी हय तूं GSIDC कडच्यान तुमचे कडेन प्रोजेक्ट आहा तो व्हडलो पयशे न्ही ताका, पूण तो जावपा जाय फुडल्या वर्साक न्ही ह्याच वर्साक करता. माननीय आमदार बेंजी वेगस. सर स्पेसिफिक एकूच सप्लिमेंटरी जाता
जर हिंग सगळे आहाय तांकां जे आम आदमी आहा आनी जो मिनिस्टर एक आम आदमीच तुकाय फ्रेश नुस्त्या खावपाक जाय नुस्त्या म्हळ्यार ते फ्रेश जायेच 4 वर्स जाली एज अ मिनिस्टर तुका हांव एकूच सांगूंक सोदिता फिशरमॅन टू कंज्युमर मद मिडल मॅन नासतना फिशरमॅन टू कंज्युमर फ्रेश टू होम डिजिटल प्लॅटफॉर्माचेर फ्रेश टू होम करपाक तुवें 4 वर्सां फ्रेश नुस्त्या सामान्य जनतेक पावोवपाक हे सरकारान कितें केलां तुका फ्रेश जायच तुका फ्रेश टू होम मेळटा कित्याक तूं मिनिस्टर सगळे जे नुस्तेकार आहाय ते तुका हाडून दिता येतले इसवण बी सगळे पूण सामान्य जनतेक ना जाल्यार तूं कोल्ड स्टोरेजान तूं हाडटा पूण फ्रेश टू होम नुस्त्या खावपाक तुकाय लायक जाता फ्रेश टू होम मॉडेल जो आहा हेचे पासत हे 4 वर्सां कितें केलां आनी उरते हे 1 वर्स तूं कितें करतलो गोंयचे पासत हें सांगचें स्पीकर सर मेंबराक सांगूंक सोदता की फिशरीज डिपार्टमेंटान सो मेनी स्किम्स आहा आमी 3 व्हिलर दिता 4 व्हिलर इन्सुलेटेड कॅब दितात अजूनही म्हाका आन्सर जाय म्हाका घुसपाय नाका फ्रेश टू होम नुस्त्या धोले लोकांक ते कळे नुस्त्या म्हणून डायरेक्टली तुवें ते घरा कडेन व्हरपाचे प्रयत्न केले म्हाका स्कीम सांग नाका तूं स्कीम सांगो ती फ्रेश टू होम स्कीम न्हू यू आर नॉट टॉकिंग अबाउट फ्रेश टू होम स्कीम सीएम सांग स्पीकर सर ताका फ्रेश टू होम जाय आसत न्ही जाल्यार डायरेक्टली जेटीर वयतलो ते न्ही नुस्तें घेवपाचो आनी घरा वचपाचो फ्रेश टू होम नुस्त्या घेवपाक नुस्त्या हांव तूं कितलो व्हडले फोकाण गेले आतां तूं घरा गेलो ना तूं प्लॅटफॉर्म क्रिएट कोना ओय अरे पयले को नुस्तें आहा म्हूण कितकोन कोडले गोंयांत तूं ते कोडपा तुमचे भाशेन पयले भाशेचे फिशरमॅन आहाय तूं प्लॅटफॉर्म कित्याक प्रोवायड कोना फ्रेश टू सर देर इज एन वेरियस प्लॅटफॉर्म आणि हे various platform tell us which are the government platforms to sell fresh fish and to make it available ते प्लॅटफॉर्म अवेलेबल केल्ले आसा ते फॅसिलिटेट करपाक which are the platforms सांग मरे tell us no which are the platforms लोकांक कोण दिया ही परिस्थिती न्हू अशेंच स्पीकर सर कंटिन्युअसली राउंड द इयर वी कीप टॉकिंग नथिंग इज गेटिंग इम्प्लिमेंटेड आणि निमाण करे मागीर कोल्ड स्टोरेज नुस्तें हावपाचें पॉइंटेड सप्लिमेंटरी आसा स्पीकर सर कितें आसा आतांच मुखेलमंत्र्यान तशेंच आमच्या फिशरीज मिनिस्टरानूय सांगलें की एक काडा करतले आनी काडा करून ताका रेजिस्ट्रेशन करतले म्हणून स्पीकर सर ही मोहीम फिशरीज एप्लिकेशन फॉर रेजिस्ट्रेशन ऑफ फिश सेलर्स हे फॉर्म रेजिस्टर करून जो 2 व्हिलर व्हेकल आसूं जावं 4 व्हिलर आसूं तांकां रेजिस्टर करून 500 रुपया चार्ज केल्ले आनी हे फॉर्म भरलेले तितून रिक्वायरमेंट रेजिडेंट सर्टिफिकेट एक आसा आनी बाकीचे बेजीक रिक्वायरमेंट ते आसा आतां स्पीकर सर हे रेजिस्ट्रेशन केलें रेजिस्ट्रेशन खूब जाणांचे जालें आमचे गोंयकार स्पेसिफिकली गोंयकारांचे ते जावन स्पीकर सर आयज कितें जाल्लें आसा आयज भायरसून कोणी येता के रेजिस्टर्ड मोटरसायकल घेवन येता आनी ते सगळ्याक भोंवता सगळ्याक नुस्तें विकता आनी हे रेजिस्ट्रेशन नांवा पुरतें उरलें 15 वर्सांचें रेजिस्ट्रेशन तुमीच घातलेलें आसा आयज आमचे गोंयकार थंय वयता आनी ते रेजिस्टर करून घेता 500 रुपया भरता वर्साक आनी 500 रुपया भरून बसून तांकां सेक्युरिटी ना स्पीकर सर म्हाका इतलें विचारपाचें आसा कित्याक म्हाका हे प्रॉब्लेम जाल्लो आसा जेन्ना हांव पुलिसांक कंप्लेन केली पुलीस म्हणटा आमचे कडेन कांयच पावर ना म्हणटा हे फिशरीज डिपार्टमेंटान बरोवंक जाय फिशरीज डिपार्टमेंट तांकां कांय बरयना ते कंप्लेन बीन कांय घालिना हे फक्त रेजिस्ट्रेशनाक म्हणटा सो हे पयशे घेवप कित्याक म्हाजो प्रश्न इतलोच आसा सिंपल की तुमी आतां ही फॉर्म करता तुमी रेजिस्टर जेन्ना करून घेता तांकां तेन्ना तुमी तांकां प्रोटेक्शन दिवपाक जाय नुस्तेकाराक प्रोटेक्शन दिवपाक जाय जेन्ना नुस्तेकार जो धंदो आसा तो धंदो मारपाक भायरसून कोण येता तेंचेर एक्शन घेवपाची जबाबदारी कोण घेतलो ही फिशरीज डिपार्टमेंटान घेवची पडली सो म्हाका एश्युरन्स जाय मिनिस्टरा कडल्यान की ते कंप्लेन करतले जावं वॉट एवर तेंचे कडेन कितें एक्शन घेवपाचो प्रोसिजर कितें आसा तो स्पीकर सर आमी पयले सुवातेर रजिस्टर करता फक्त रजिस्टर केल्या उपरांत ज्यो डिपार्टमेंटा वरसून कितें फॅसिलिटेट जावंक जाय सबसिडी आसूं आनी कितें आसूं जाल्यार तेंच्यांनी जे आयज उलयला ते सेक्युरिटी पळय वाटेर म्हणटा ते आमच्या हितून येयना तरी पूण तेजेर आमी विचार करता कारण कितें स्पीकर सर एक जे आमी नुस्तें विकता आनी थंय वाटेर कोण विकता आनी तेंच्या भितर कितें जाता जाल्यार तेका आमी कोणी पडोवंक शकना पूण आमचे जे म्हणजे जेटीर आसूं आनी खंय आसूं जर आमचे कडेन रजिस्टर आसलो जाय जाल्यार तेका प्रोटेक्शन दिवप जेटी वयले हे रजिस्टर तुमच्या अंडर करता जेन्ना फिशरीज रजिस्टर सेलर करता तेन्ना तुम्ही प्रोटेक्शन दिवंक जाय तांकां रजिस्टर करता कृषी कार्ड दिता
तांकां लोन गावपाक रजिस्टर करता तो आमचे कडेन नोंद करपाक ना, ना. रजिस्टर पूण आयकून तरी घे आतां रजिस्टर केलो आनी तो खंय पेडणे आनी खंय विकूंक गेलो आनी थंय कितें जालें तेका डिपार्टमेंट कशी जबाबदार जाता ते तो भायरसून बायकी घेवन येता हांगा चलयता नुस्तें विकता पाटले लावन सी तो पेटी लावन नुस्तें विकता हेजें आमी- प्रोटेक्शन तुमी दिवंक जाय न्हू तांकां पुलीस विचार- म्हणटा आमी एक्शन घेवंक शकना तेजेर विचार करता की तुम्ही ते एक आतां कार्ड सिहमान म्हटलं आपण कार्ड घालता म्हणून कार्ड करता अरे हे म्हणटा गोंयकारांक कार्ड सवाय सिस्टम करा आनी नुस्तें तेजेर मेळटलें कंप्लेन काय लॉन्च करा कितें? Please speak one at a time. तुगे आन्सर जो पड सांगता नो Speaker- स्टडीज Jury आलेमा. स्पीकर सर स्पीकर सर म्हाजो इतलोच हें आसा ताका सोंपोवन मरे. स्पीकर सर म्हाजो इतलोच हें आसा की आयज Question hour is over. आमचे गोंयकार नुस्तेकार जे आसा कन्याकाल तांकां उल्लेख प्रोटेक्ट करपाक जाय श्री निलेश कब्राल.